When a person moves to split the votes, then he will get a beating. People now know that RG is the BJP B team. Why RG does not remove the videos when they got beaten? This beating could be a political stunt to get sympathy for the upcoming election. Social activist Shreya Dhargalkar. कितें आसा जेन्ना कोणूय मार पडलो हेजेर खंय तरी खूब लोक खोशी बी आसा पूण कितें आसा जेन्ना तूं कोणाचे वोट स्प्लीट करपाक भोंवता बॅगा घेवन आनी लोकांचे जेन्ना दोळे उगडटा तेन्ना मार न्हू तांकां उक्ते करून धांवडोवपाची पाडी येवपाची आसा कळ्ळें न्हू. सो लोक जागृत जाला दिसता अशें लोकांचे एक्चुली दोळे खूब उगडलेले आसा की हे कोणाचेच न्हू ही एक बीजेपीची बी टीम म्हणून लोकांक कळोन येयल्ली आसा. मार पडपाचो कारण कितें आसतलें ते म्हणटा कितें आमी कसले फार्मराचे व्हिडिओ काडून गेलेले कितें तेंचे प्रमोशन करपाक ते केन्ना प्रमोशन बरें करना ते प्रमोशन फक्त वायटूच करता कोणाचें बरें करना ते फेक अकाउंट ओपन कर आनी कितें कर फक्त तेंचे फेक प्रमोट करून दुसऱ्यांक सकयल उडोवन ते आपूण वयर सरोंक सोदता. आनी जर ते थंयसर व्हिडिओ करपाक गेलेले फार्मराचे जाल्यार तेंचे हातीन कॅमेरा आसपा जाय न्हू. विदावट कॅमेरा काय आरजी केन्ना भोंवना हांगा कोण चीक दिकून केल्यार तेंचे व्हिडिओ सोमते तेंचे पेजीर डावनलोड जाता सारकें. तुमकां मारतना कित्याक तुमी व्हिडिओ काडूंक ना तुमकां कोणें मारला म्हणून. सो एक भाशेचे खरें बी आसा. म्हाका बी खूब जाणांनी म्हणलां की तांकां बरेंच बुसतिलें म्हणून थंयसर सगल्यांक धरून बुसतिलें म्हणून पूण एक MLA रेव्होल्युशनरीचो MLA तेंचे वांगडा उबो रावप सगळे तितून हे खंय तरी चुकता कित्याक हे MLAचें काम न्हू थंय उबें रावन तेंचे बद्दल उलोवप बिलोवप बी तें. आनीक कितें म्हणल्यार कॅमेरा आरजी कडेन हात बोट पांय कान दोळे तेंचे फूल म्हणल्यार ते वयर ती सकयल एंटिना कशें भोंवतात जाल्यार जर हांकां मार पडला आनी कोणाचेर जर ते एलिगेशन घालता जाल्यार तेंचे कडेन एविडन्स कित्याक ना. खंय तरी एक पब्लिसिटी स्टंटूय जावंक शकता तेंचो सिंपथी घेवया हें बी जावंक शकता की बाबा म्हाका मार पडले पळय लोकांनी म्हाका मारलो म्हाका तुमी वोट घाला पयशांचेर 100 रुपयांचेर वोट मागून जाले आतां ते मारांचेर वोट भीक मागूंक सोदता म्हणल्यार ते पॉलिटिक्स खेळटा. आरजी सगळे वाटेन पॉलिटिक्स खेळटा पूण तांकां पॉलिटिक्स कितें तें कळना. म्हाका अशें दिसता हे खंय तरी मलयाली मुवीज चड पळयता कसो दिसता आरजीचो. मलयाली मुवीज चड पळयता काय कन्नड मुवीज चड पळयता आनी घाटी करता. अरे बाबा जर तूं हांकां घेवन फुडें सरचो ना जाल्यार तूं केन्नाच फुडें सरचो ना. दुसरी गजाल तुजे जे वोटर्स तुजे जे फायनान्सर्स आसा ते सगळे वोटींग कॅन्सल करून बसलेले आसा कळ्ळें. गोंयकारांक बी तेंची गरज आसा जे तूं घाटी म्हणटा पळय गोंयकारांक बी तेंची गरज आसा आनी तांकां बी गोंयकारांची गरज आसा. आयज तर रस्ते बांदतले आयज गोंयकारांची घरां बांदतलो जाल्यार एक घाटियांचीच गरज पडटा लेबरांची. आयज आमच्या घरा कडेन सेक्युरिटी जाय जाल्यार तोच बायलो मनीस जाय पडटा. तुमी म्हाका घाटी म्हणा तुमी म्हाका गाळयो दिया कितें दिया तुमी जितलो म्हाका गाळयांनी मोग दितलो हांव तुमकां तितले गाळयांनी मोग दितले कित्याक मोगाचो आन्सर मोगानूच दिवप जाय न्हू. सो हांव तुमचो मोग आरजीचो मोग गाळयांचो म्हाका तसोच हांव तुमकां गाळयांनी मोग दितले. बरें आनी एक आयकूंक येता की तू नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट आहा म्हणून इंडिपेंडंट